आमी 30 आनी 8 वर्सां रावले पूण कोणेनूच हाचेर नदर घालूंक ना. आमचे जे खूद रोमी कोंकणीचेच कोंकणी एज्युकेशनांत भाग घेतलेले आसले तांणीच हो प्रश्न सुटावो करून कांयच आयज मेरेन करूंक ना. तर आमचो जो फोरम जो आतां निकतोच घडून हाडला ग्लोबल कोंकणी फोरम, आमी जे तरेन रोमी कोंकणीक जी जस्टीस मेळपाक जाय ती आमी मेळोवन घेतलेच. आमच्या सरकारान तरी हे नोट करून घेवचें आनीक ना तर आमकां फुडलें पावल न्यायालयांत वचून रोमी कोंकणीक जस्टीस आमी जेरूल हाडटले. आनी आमचे सगळ्यांनी हो विस्वास दवरचो, दीस इज गोइंग टू बी द फायनल बॅटल. होच दीस जावन आसा की रोमी कोंकणीक लागून झुजतेल्यांनीच पोंट मारलेले तो. आनी हो आमी निशेध मारपाक आयज सगळे एकठांय जाल्यात. आनी आयच्या दिसाक आमकां दिसना असले आमी निशेध मारीत रावतले आनी सरकार आमचें कांयच आयकोचो ना म्हूण. आमी कितें करचें तें आमचें मन एकदम क्लियर आसा. फुडलीं पावलां आमी मारूंक आमी आयज हिशोब करया मुखार सरपाक. तुमकां खबर आसा की हे कोंकणीक लागून आमच्या गोंयकार भाव भयणांनो, नीज गोंयकार भाव भयणांनो खुबशे त्रास भोगलेले आसा, खुबशे कश्ट केलेले आसा, खुबशे रात आनी दीस पळयनासतना वावुरलेले आसा. पूण कितें जालें? कोंकणी आमची कोंकणी जाली पूण कसली जाली? देवनागरी. पूण आमकां जाय आसली कितें? रोमी लिपी जालेली. पूण तो आमकां मेळोंक ना. आमचेर अन्याय जाल्लो आसा. तेका लागून आमी आतां फुडें सरलेले आसा. हांव सजमतां जे आमचे लिडर आसात, व्हडले व्हडले लिडर आसात पूण कोणूच फुडें सरनात. पॉलिटिशियन आसात व्हडले व्हडले पूण कोणूच फुडें सरनात. म्हाका दिसना कित्याक हे फुडें सरनात पळय ते. पूण हांगासर हांव तांकां उलो मारता, तांकां सांगूंक सोदता, म्हज्या मोगाळ भावानो जे आमचे पॉलिटिशियन आसात फुडें सरात. जो आमचेर गोंयकारांचेर अन्याय जाल्लो आसा तो अन्याय भरून काडपाक तुमी आमकां तेंको दिवपाक जाय. जे आमचे विचार आसा, जे आमचे मागणी आसा ते तुमी फुलफील करून दिवपाक जावो. तेन्नाच आमच्या सोमेज गोंयकारांक, गोंयच्या भाव भयणांक न्याय मेळटलो. ही जी अरीत जाल्या रोमी लिपी आमकां दिनासतना ती जायत्यो अडचणीक आमी फुडो केला. जो आमी ह्या जनरेशनान फुडो केला तोच अडचण आमच्या फुडल्या पिळगेक जायना जावचे खातीर ही चडवड आमी दवरता. आयज ना तर केन्नाच न्हू अशें जातलें. ते पासत आमी सगळीं एकवटान पावल मारतलीं आनी ही चडवड आमी बंद करची ना मेडसोर. आनी म्हाका विस्वास आसा ते जे MLAचे बरोबर आमी गेला तेणी सगळ्यांनी आपलो बरो सहकार दिला आनी तेंको दिला आनी सांगला आमी तुमच्या फाटोफाट आसात म्हणून. आनी हांव जाणा आमचो हो सरकार पळय हा तो आमकां दितलोच म्हणून. कित्याक ती आमकां कायद्यान मेळोवपाची आसा. ते कायद्या प्रमाणे आमकां मेळटली आनी तो दितलो. हे झूज केन्ना सोंपतली? हे झूज सोंपतली जेन्ना रोमी लिपीक देवनागरी बरोबर तितलोच अधिकार आमकां मेळटलो. नाका मागीर आमच्या फुडले पिळगेक देवनागरी लिपीच्या सोंपक्यान रावन तिचे गुलाम जावन आमचे गोंयकार, आमचे भुरगे मागीर खंय वेदेले. आमी पेपरांचेर आयकता की फुडें सरकारी नोकऱ्यांक देवनागरी लिपी वापरतले म्हूण. तेन्ना आमचे गोंयकार जे रोमी लिपी पासत झुजलेले तांचे कितें? ह्या सरकारान हाचेर विचार करचो. आनी म्हाका खात्री आसा जेन्ना सगळें बऱ्या मनान जाता, बऱ्या मनान सांगता तेन्ना आमचे सरकार आयकतलो आनी आमची रोमी लिपीक जी ओनीस जाल्या तिका आमकां नीट करून दितलो. सास भी कभी बहू थी, सास SASBHI. The title is written in Romi lipi. Why your Hindi films and other films have got that titles written in Romi lipi? Why? My dear friends, today we are on the horns of a dilemma.
जायते आमचे येणे आसा ते तेणे येतात, तेणे आसा ते येणे येतात. हालींच आमचे एक उन्नीत केल्लो आसा आमचे अकॅडमी, तियात्रिस्टांची अकॅडमी. योग तांकां तियात्रीस मेळोंक ना. आफ्टर 1 year of suspension, they did not find one theatrist to get the chair of the chair. They had to bring a non-theatrist. Why? We have got people in Theatre Forum who are advocates, doctors, professors. We have got people who have been working as managers of banks. We could not find one person. And a person says, he is brought here because theatre is Zogartat one. Who is Zogartat? Who is Zogartat? See, there is something which is known as little bit of knowledge is a dangerous thing. आणि हे मनीस आतां आमचे तियात्रिस्ट पळय आसात तांकां पाटी घालून तांकांय आपल्या सांगाताक घेवन आपणाचें चलोवंक सोदता. आय आस्क यू all those that you seeing this on the video, please take a step forward to do something, because if we do not do it now, we will not get the opportunity again. आम्ही मायनॉरिटी आमची आर्टिकल 29(1) सांगता की आमकां हक्क आसा आमची लँग्वेज आमची लिपी आसा ती आमकां मेळोंकूच जाय म्हणून. तर आमी एज पर आर्टिकल 29 सरकारा लागीं डिमांड करतात आमकां ही लिपी जी आसा ताका देवनागरी बरोबर मान्यताय दी म्हणून. तर हांव तुमकां सगळ्यांक आनी एक फावटी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच सगळ्या हांव तियात्रिस्ट सगळ्या तियात्रिस्ट भावांनी आमकां फाटले फावटी आमी धरून मडगांव केले तेन्ना जायते तियात्रिस्ट भाव आमचे बरोबर आसलेले. तर ह्या फुडेंय आमी फुडें पावलां मारता तेन्ना आमकां सगळ्या तियात्रिस्ट भावांची गरज आसा. तर आमकां तुमी सपोर्ट करचो. म्हजो आवाज आमच्या गोंयच्या तरणाट्यांक सांगता, जे तियात्र आमचे रोमी लिपी वावरांनी बरोवन हाडटात घडोवन हाडटात, जो तियात्र बरो ना लेखून हाका तुमी तुमचो सपोर्ट करात. कित्याक आमची रोमी लिपीचो इतिहास हांगासरूच आसा आनी हातूनच आमचे इतिहासाचे जी पावलां आसात ती जमनीन भितर गुंतलेली आसात. देखून आमच्या तरणाट्यांनी जे कोण कोंकणी रोमी खातीर आपले फुडले मन दिवन काम करूंक सोदतात तांणी हे वार चालूच दवरचो आनी आमचे गोंयचे भाव जे रोमी लिपी खातीर सदांच वावुरतात तांणी ताका सदांच सपोर्ट करचो. तर हो मान मेळचे खातीर आमी एकवटार रावन वावरूंक जाय आनी हें झूज आमी चालूच दवरूंक जाय. तर हांव सोजमतां सगळे आमी हाचे फुडें हाच्याहून व्हडे संख्येन एकठांय जावन हें झूज झुजतले आनी आमकां न्हीद मेळटली. रोमी कोंकणी फकत पाळकाचेर तियात्रांनी आनी इगोर्जांनी आमची जीव उरलेली दिसता. तर ही जीव उरोवन हाका आनीक बोड मेळोवंक म्हाका दिसता आमच्या तियात्रिस्टांची चड गरज आसा. तर जेन्ना फुडें ही कमिटी तुमकां उलो मारतली तुमी तियात्रिस्टांनी व्हडे संख्येन फुडें सरचे आनी ही आमची रोमी लिपी जिका फावो तो दर्जो मेळोंक ना तो दर्जो मेळोवन घेवचो म्हूण तुमकां म्हजो उलो. कोंकणी रोमी लिपीचेर जी अन्याय जाल्या ती आमचे कोंकणी लिपीचेर नीत ओनीत केल्या ती नीत मेळोवन घेवन आमी हांगासर सगळीं एकठांय जाल्या. आनी हांव मागता आमचे MLA चीफ मिनिस्टर तांचे लागीं ही अन्याय जाल्या ती नीत मेळोवन घेतली म्हणून. म्हाका जाल्यार दिसना देवनागरी वील सर्वायव. आनी थोड्या देवनागरीचे जे रोमीचेर आड उलयताय म्हाका समजून मेळना. दे वॉन्ट टू कमीट अ सुइसायड अलॉंग वीथ देवनागरी ऑल्सो. हे देवनागरी दे टॉक फॉर देमसेल्फ खरें आहा पूण रोमी नाक म्हणप रोमीचे आडकोड हाडप इट इज एनदर वे ऑफ सारक्यान सगळ्यांक घेवन फोंडा वचपाक होबरू हेंगेल्यो. सो न जायत देवनागरी हा म्हणल्या भाशेन जाता, सावता जायत रोमी हा म्हणल्या भाशेन जाता. सो बोथ कॅन सर्वायव टुगेदर better, flourish, and it will bloom like anything more than a Konkani language itself
and it will go to international levels. मागोन मागोन आशा करून करून टायम जालो काबार. त्याच्या आधी आनीक हुंयची लिपी हाडून कोंकालीक लांग हा हे दुकोर. आसो नाकात ते दुकोरूच जाल्या कित्याक ते तेंच्या कोणान वचोन लावल्या. फॉर वन पोस्ट आय हॅव सीन वन मॅन हाव ही इज रोलिंग इन द्या माक आनी हो दूख दिसली शाश्टीकार म्हणून हो चड दूख दिसली. यू नो नॉर्मली आमी बाडदेसकार दुकोर. इट वॉज सॅड टू सी दिस मॅन फ्रॉम शाश्टी रोलिंग इन द्या कॉर्ड. सो लायक दीस ऑल ऑफ देम वील रोल. तुमचेशीन एकूच मागता हे फावटी much before the election call up your MLA every time you go to see him for any work. Baba, तू रोमी लिपी, तुझी माय रोमी लिपी सारख्या हाते उलोय. नाल्या कोलसांव काड, धोती घाल आणि तू देवनागरी उलोय. हाली रोमी लिपी जायत जाल्यार ते गोंयचेर देवनागरी रोमी तेन्नाच आमची कोंकणी भाशा वयर सकतली. तेका लागून हांव सरकारा कडेन तो आदार आमी इतलो तोडमोड करता, इतलो तेंको दिता, तो तेंको सरकाराच्या नांवाचेर कानाचेर पडोवंक जाय आनी सरकारान हो कायदो तेच्याच खातीर हांव सरकाराचें हें करूंक जाय ना पळयता. सो आमी उठोया गोंयकारांचो आनी रोमी लिपीक मान दिवया आनी देवनागरीच्या बरोबरी आमी रोमी लिपता तेका मान दिवन आमी हें करता.